16 जानेवारी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारता भितर तो ओन्ली रेफरंडम जालो जाका आमी ओपिनियन पोल म्हणटात किंवा जनमत कॉल म्हणटात तो 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसाक जालो. दुर्दैवान जे तरेन तो मनोवपाक जाय आशिल्लो गोंयभर शासकीय पावंड्याचेर आसत किंवा संघटनाच्या पावंड्याचेर त्या तरेन तो जायना ही खंत आसा. तरी आसतना कांय संघटना फाटलीं 6 वर्सां सातत्यान हो दीस मनयतात. तातूंत भितर कोंकणी भाशा मंडळ ही एक संस्था आनीक गोंयकार एक पावल हेक्साराची ही संस्था. ह्या वर्साक ह्यो दोनूय संस्था एकठांय आयल्यात आनी 16 जानेवारी दिसाक रवींद्र भवनाक मडगांवां हो दीस वेगळ्या कार्यावळींनी घडोवपाचो ह्या दोनूय संस्थांनी संकल्प केला. तुमकां एकूणच कार्यावळींचे विशीं आमचे अन्वेषाबाई सिंगबाळ सांगतले, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष आशिल्ले, आनी ताजे उपरांत प्रशांत बाब नायक एकूणच कशे तरेचो उद्देश ह्या कार्यावळी खातीर दवरिल्लो आसा ताजे बद्दल तुमकां विस्तारान सांगता. सगळ्यांना नमस्कार. ह्या पुराय दिसाची म्हणजे सकाळची जी कार्यावळ आसा तातूंत सुरवातेचो जो म्हत्वाचो भाग आसा तो राज्य पावंड्या वयली प्रश्न मंजुशा सर रवींद्र केळकार ज्ञानमंदिर कोंकणी भाशा मंडळ फाटलीं 2 वर्सां ही प्रश्न मंजुशा सर्त घडोवन हाडटा आनी अंदू 3रे वर्स अंदू गोंयकार एक पावल एकचाराचे हांच्या जोडपालवान ही सर्त जाता आनी आयज ह्या सर्तीची ऑनलायन मुळावी फेरी जाली. जे 45 शाळांतल्यान 118 टिम्स पार्टिसिपेट जाल्ल्यो आनी ताजी जी सेमी फायनल आनी निमणी फेरी जी आसा ती 16 तारखेर सकाळची जातली. रवींद्र भवनाच्या कॉन्फरन्स हॉलान सकाळच्या 9:30 वरांचेर ती सुरू जातली. सकाळच्या 10 वरांचेर गोंयांतल्यो कांय वेगवेगळ्यो शाळा पथनाट्यां सादर करपाचें आसा. हातूंत निराकार विद्यालय माशें, दिनी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट कुडचडे आनी सर्वोदय हायस्कूल कुडचडे तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचे रवींद्र केळकार ज्ञानमंदिर हांची पथनाट्यां सादर जातली. ते भायर सांस्कृतीक कार्यावळ, नाच, नाटकुली अशे तरेचे सांस्कृतीक कार्यावळी ह्या दिसा थंय घडोवली. ह्या दिसाचो मुखेल कार्यावळ शेवटाक 11 वरांचेर सुमार रवींद्र भवनाच्या मुखेल सभाघरा भितर जातली. जातूंत भितर गोवा सेंट्रीक गोंय हें थीम घेवन कांय लोकनृत्य आनी बाकीची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरेमण कन्क्लुडिंगची सेरिमनी आसतली. ताका मुखेल सोयरेमण फातोर्डेचे आमदार बाब विजय सरदेसाय हजर आसतले. कार्यक्रमाच्या सुरवेक जेन्ना कार्यक्रम सुरू जातलो तेन्ना ह्या सगळ्या शाळांचे विद्यार्थी रवींद्र भवना कडेनच एक ल्हानशी फेरी काडटले आनी थंयच्यान मागीर ते रवींद्र भवना भितर येतले. सगळ्यांक याद आसतली की 2018 रवींद्र भवना भितर मोठ्या प्रमाणाक म्हळ्यार संपूर्ण रवींद्र भवन भरून गेल्ले अशा मोठ्या प्रमाणाक अस्मिताय दीस जेका आमी ओपिनियन पोल डे अस्मिताय दीस म्हूण मनयतात तो मनयल्लो तेन्नाचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहरबाब पर्रीकार हांच्या फुडारपणा खाला. आनी त्या दीस मनोहरबाब पर्रीकारान मुखेलमंत्री म्हूण एक घोशणा केल्ली स्टेजी वयल्यान की गोंया भितर वर्सान वर्स 16 जानेवारी ह्या दिसाक तितलेंच मोठें म्हत्व आशिल्ल्यान वर्सान वर्स सरकारी पातळीचेर हो दीस मनयतले म्हूण. दुर्दैवान अजून पर्यंत त्या दृश्टीन खंयचीच पावलां पडिल्लीं नात आनी ताका लागून आमी ज्यो गोंयच्यो अभिमानी संघटना आसात, गोंयकारपण हाचे बद्दल आदर दवरपी आनी ती तत्वां मुखार व्हरपी संघटना आसात तश्यो गोंयकार एक पावल एकचाराचे कोंकणी भाशा मंडळ आनीक बाकीच्यो कांय शैक्षणीक संस्था एकठांय येयल्यात ह्या वर्साक ही कार्यावळ करपा खातीर. ह्या कार्यावळीक गोंयच्या सगळ्या लोकांनी मुजरत 16 तारखेक मंगळाराक 16 जानेवारीक सकाळ फुडें 9:30 वरांचेर रवींद्र भवनांत येवचे असो आमी तांकां उलो मारतात. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.